फाटले कितलेशेच म्हयन्यासावन नावेली वाठारांतल्या थळाव्यांनी कॅमेरा बसोवपाची मागणी केली। हे फाटभुंयेर सरपंचाक थळाव्यांनी जाप विचारली तेन्ना सरपंचान जाप दिवपाक टाळ्यो अशें थळाव्यांचें म्हणणें। देखून थळाव्यांनी एक नवीन समिती स्थापन करपाचो निर्णय घेतला, जातूंत ग्रामसभेचे वांगडी आनी HR पंचायती सयत सरपंच पॉल पेरेरा हांचो आस्पाव आसतलो। टीम जालो, डिस्कशन चलताले। मागीर गेल ते ग्रामसभेक तेमी कितें सांगलें, कॅमेरा आमकां घालपाक कोटेशन येयलो आहाय पूण ती उगडूं नाय। मागीर आमी सांगलें कित्याक घालना अजून, तर तेमी सांगलें वी हॅव टू स्टडी दोज कोटेशन्स। स्टडी जाली म्हणून आमी कितें सांगलें, आमी एक 6 मेंबर कमिटी काडटा फक्त ते कॅमेरा घालता। तितले 4 ग्रामसभा मेंबर्स आसतले आनी दोग जाणां पंचीस आसतले। नाव आतां हिंग कितें आहा नावेली पंचायतान न्हू 6-5 आहा, 6 रुलिंगान आहा, 5 ऑपोजिशन आहा। आमी तरी आतां आमगे सरपंच कितें म्हणटा, तुमी 2 पंच खंयचेय घेयाय। आमी कितें म्हणटा, आमकां एक रुलिंगांतलो जायो, एक ऑपोजिशनांतलो जायो। कित्याक फाल्यां कितें जालें जाल्यार आमी ऑपोजिशनान दोनूय ऑपोजिशनांतले घेतल्यार रुलींग आहा तें कितें म्हणटलें आमकां विचारूंक ना कोणें। सो दॅट इज वाय वी वॉन्ट वन फ्रॉम ईच सायड। कमिटी काढो हा कॅमेराची। सो ते फोर मेंबर्स ग्रामसभा मेंबर्स आणि दोग जाण 5 मेंबर्स। आता कोण जाय ते बॉडीन डिसायड केला, तेंक जाय ते कोणाक राव म्हणून सांगला। आता तेका सांगला 4 मेंबरांक सांगला तूं आनी कोण 2 पंचायती तुम सिलेक्ट करूया। देन ओनली द कमिटी विल वर्क अँड पुट द सीसीटीव्ही कॅमेरा घालपाक कमिटी काडपाक कित्याक पडली? ग्रामसभान सांगितला। ओके सो केन्ना अशें जातलें आतां? सीसीटीव्ही केन्ना जातले? केन्ना अशें जातलें? येत ना जाता सांगना, कमिटी पयलीं फॉर्म जाव दी। कमिटी जाल म्हणटरी दे विल सीट, दे विल हॅव मिटिंग्स, दे विल कॉल आउट फॉर द कोटेशन and what type of camera, where to put, when to put, that is all afterward.